रिजर्वेशन्स जाले आतां एसटीचे ताजेर कितें मत तुमचें? See, it's a very welcome step for a reservation. I have been also voicing my concerns for the ST community, and I believe that injustice should not be there for people because एक सांगता हांव तुका even job reservation आमी resolution घायल्लें for ST community because when you have this kind of reservations for them, it is what is known as not just giving benefit but it is affirmative action. By this affirmative action you uplift them, and once you uplift them and they reach that level which they attain success, they attain a certain stature, I think it goes a long way to equalizing, normalizing relations in society, and I think this is something very good. It's a welcome step, and I congratulate them on the victory, and I'm also glad that we are also supporting them in their demands, and I wish them all the best. सर तुमकां दिसता 2027 मेवतले डिले जावन आनी फुडें वचूं शकता तो फुडलो प्रोसेस आतां? काँग्रेस आशिल्लें जाल्यार काँग्रेस उतर दितलो आनी काँग्रेस उतर दिलें तें ऑनर करतलें, रिस्पेक्ट करतलें. BJP तुमी पळयला 3 गॅस सिलिंडर मोडलेले फुकट, आतां ते सिलिंडर एकूय फुकट ना. तुमकां उदकाचे प्रॉमीस केल्ले 16 युनिट्स फ्री, आतां तेंय काडले. सगळे प्रॉमीस करतात ते मागीर परत पोस्टपोन करतात. तुम्ही पळयाल विमन्स रिजर्वेशन पासून सांगले ते आतां पोस्टपोन केला आफ्टर 2027 म्हणून सगळें जातलें. देन युअर कास्ट सेन्सस इज ऑल्सो बींग डन, ते परत पोस्टपोन जातले. तो हांव एक म्हजें कितें म्हणटा कित्याक नॉर्मली अनलायक मी हू इज नॉट कम इन टू पॉलिटिक्स ओनली फॉर बींग इन पॉलिटिक्स ऑर मेकिंग सम मनी आउट ऑफ इट, थोड्यांक तें प्रोफेशन. आनी रेस्ट ऑफ इंडिया पळयलें जाल्यार तो ना जाल्यार बायले घालता, नाल्यार भुरग्याक घाता, चेड्याक घाता. तो जेली ना जाल्यार चेड्याक घातलो. सो तेंगेले ते सगळे प्रोफेशनल ते पॉलिटिक्साक रावपा आनी मोर पासून ते उतले थिंगा. सो कितें जाता आतां तूं बायलेक रिजर्वेशन दिलें जाल्यार चिंत थर्ड पार्टी ST इज अनदर पार्ट ऑफ इट, सेम थिंग. एक हो आर्ग्युमेंट थिंगाय बसता. आतां तूं बायले रिजर्वेशन दिलें जाल्यार म्हणल्यार दादल्याक चान्स गेलो. कोण बाय हिमसेल्फ विल से let it be for women, I'll sit at home. So when the large number of them are men, dadle hat tenna large number, they will try to retain their seat, retain their position and not allow that to come. So this is what is ought normally to be felt from an underground, which normally is not spoken, but I'm telling you this is how it works. But I hope that what is given to them, and I hope it's not after election get voted and then postpone it by another 5 years. That will be grave injustice. थँक्यू सर. सर एका पुलीस ऑफिसराचेर इन्व्हेस्टिगेशन जावचें म्हणून फ्लोर ऑफ द हावस सांगलें. एक्झॅक्टली कितें तो मॅटर? पुलीस कॉन्स्टेबल तो. ओके. पुलीस कॉन्स्टेबल भरपूर कंप्लेंट आसात आनी म्हाका एक इतली मोठी फायल आसा. कंप्लेंट लोकांनी केली, भरपूर लोकांनी एनॉनिमस कंप्लेंट केल्ली. आनी तूं जाणा तें स्टायल कितें, एनॉनिमस जाल्यार मागीर कोण फुडें येना आनी दिना. म्हूण सरकारान आनी DGPन IGPन सगळ्यांक पळोवपाक जाय कित्याक इतले कंप्लेंट येतात. इतले एक जाल्यार 2 जाल्यार नो प्रॉब्लम, इतले भरपूर येतात तेन्ना कितें प्रॉब्लम आसतलो. आनी तुमगे इंटेलिजन्स आसा, तुमगे मेकॅनिजम आसा, तुज्यान दोळे दाखोवन जायना. हांवें ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस म्हणटा कलेक्शन एजंट म्हणून ते म्हणटात. आनी हांवें सांगलां की ताका वाळपयचो ट्रान्सफर केल्लो तेन्ना पुलीस हांवें दाखयले ते पुलीस सगळे फुगेट्यो मारले. सो आनी मागीर एक चॅनलाक हें करून हें केलां कितें टेकडावन म्हणून केलां. पूण हांवें दाखयलां प्लॉट ऑफ लँड बापूच्या नांवाक येयला. 7 लाख कितें पडले ताका, 7,26,000. मागीर घर कोटेची घर बांदिला आनी गाडी पासून घेयल्या. गाडी ऑफकोर्स ही हॅज बीन टेकन ऑन लोन, बट घर कोटेन म्हणल्यार पळयल्या भायर तूं पडटा, भितरल्यान पासून पडटा फर्निशींग, सगळ्यांक फोटो दाखोवन. हांवें डिमांडेड एक्शन एगेन्स्ट दीस पुलीस कॉन्स्टेबल. तेगे बापूय आशिल्लो ड्रायव्हर इन इलेक्शन डिपार्टमेंट. सो पयशे खंयसून येतले आतां तेणें एक्सप्लेन करूंक पडलें. आनी एक लेडी हेड कॉन्स्टेबल आहा, तिणी कंप्लेंट केल्ली
हो गेलो आनी कोणाक सांगपा लागलो ती कंप्लेंट विथड्रॉ करून दी, हांव तिका शिकयतां. म्हणलो इतली गाडी मारून तिचेर एगेन्स्ट उलोवपा लागलो. आतां पुलीस कॉन्स्टेबलूच दुसरे भितात जाल्यार पुलीस ऑफिसर तो पुलीस स्टेशन आहा थिंगा तेच भितात जाल्यार तेका कोण गॉडफादर आसतलोच. कोण गॉडफादर ना जाल्यार हें सगळें एक्शन घे म्हण हांव कोटलें कितें जातलें. एश्युरन्स कितें मेवला तुमकां फ्लोर ऑफ द हावस? कितें एश्युरन्स बा कितें मेवला? आतां आमचे डिमांड जाले न्ही, मागीर लास्ट CM रिप्लाय करता. हांवें जातलो CM. थँक्यू सर.